हो जावन आसा गांवडोंगरीचो बामणबुडो धबधबो. गेल्या कितलेशे वर्सां वयल्यान कंटिन्युअस जेन्ना पावस पडटा धबधबो चालू जाता हांगच्यान कंप्लेनी हांगा चालू आशिल्ल्यो. शेनवार आयतारा झगडी जाली, कोणी रस्त्यार बाटली फोडल्यो, कोणी कोणाचेर बाटली मारली, गांवची लोकांक यो वच करतना आडयले, तांकां उठाबशी काडपाक लायल्यो, वाटेर गांवची गाडी आडयल्यो, गांवां उज्जत घातल्यो, अशी कंप्लेनी चालू आशिल्ल्यो. पण ह्या वर्सा हांगा सगळें शांततेन चल्लां. एक पयली गजाल म्हणल्यार सरकारान एक कायदो काडलो धबधब्या खातीर, एक कडक कायदो काडलो. दुसरी गजाल म्हणल्यार गांवकारांनी सगळें एकठांय जावन ह्या विशया बद्दल कडक हेजेर वॉच दवरली ह्या वर्सा. आनी तिसरी गजाल म्हणल्यार पुलीस बंदोबस्त जो आशिल्लो तोय कंटिन्युअस शेनवार आयतार आसतालो. ह्या कारणान लोक जे आपले फॅमिलीक घेवन येवन हांगा ह्या वर्सा आनंद जो आसा निसर्गाचो तो आनंद लुटपाक शकले. अशें न्हू कंडिशन म्हळ्यार अशें पयलींसान तो धबधबो आसता, लोक पर्यटक येता आणि उदक नापयता, सोऱ्या बाटले हाडटा, ते पाट्यो करतात, ते पाट्यो फोडटा आणि भितर घालतात. अंदू अशें पळोवपाक आमी शेतकावणी दिली तांकां, तुमी तें करपाक येना, तुमी आस्वाद घेवपाक आयला उदक नावात, बरें तें ती हें करात, तें घेयात आनी तुमी चलात निसर्गाचो बरें हें करात. पूण ती सोर घेवन बाटल्यो फोडपाच्यो ती काणी करनाका. ह्या वर्सा तें सांगले हेणे प्रमाणे अंदू बरें आसा. अंदू पर्यटक येले, उदक नावले गेले, सुशेगाद आस्वाद घेता, झगडी बी कांय ना, कांयच येना, प्रॉब्लेम कांय ना, सारके बरें अशें, सारके लोक येता वयता सारके. गेल्ल्या वर्सा भरपूर लोक जाल्ले, पूण अजून कांय ना. वर्सान वर्सा जाले. पयलीं लोकां बी त्रास करताले सगळे कडेन, अजून तशें कांयच ना, लोकांक त्रास ना, कांय ना, कांय ना. कित्याक लागून आनी गेल्ल्या वर्सा बी पुलीस उरतालेच, पूण ते भिना आसले. पूण आतां पुलीस बी आसा रे, डेली शेनवार आयतार उरतात. पूण आतां तशें हें कांय ना, लोकडी कांय ना. पयलीं ते सोऱ्या बाटले बी घेवन अशें भोंवताले, पूण आज सोऱ्या बाटले बी घेवन कांय भोंवना. आनी जे पळय भायले लोक ट्युरिस्ट येताले, तेंगेले मातशे जे कितें करपाक आसले, सोरो जावं चिकन आनी कितें करपाक आसले, तेजेर कंट्रोल जालो, तें कांय ना, सुरक्षीत आसा. आमच्या गांवांत कितें आसा, आमचो खेडेगांव कोपरान आसता, लोकांक तें कांय कळना. म्हणजे त्या सिटी एरियांतले लोक पळय थंय मजा करपाक येतात बामणपुड्याचेर, तेमी योग्य रितीन बऱ्या भाशेन येवचें आनीक तेचो बऱ्या भाशेन आनंद घेवचो, आनीक लोकांक त्रास करचे न्हू, वाटेर खंय रावचे न्हू. स्टुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोलतो.